आम्ही पयले सुवातेर हांव आमच्या हेल्थ मिनिस्टर सर विश्वजीत राणे हाका कालच्यान तान देव बरें करूं म्हणटा कितें ताणें ताबडतोब जेन्ना आमी जावं लडली लक्ष्मी तशेंच गृह आधार ही दोनूय आमी जेन्ना आमी हेल्थ मिनिस्टरा लागीं आमी घातली तेन्ना ताणें ताबडतोब ही आमची सँक्शनां केली आनी लाडली लक्ष्मी म्हाका दिसता आमची 36 सँक्शन जाल्यात आनी तशी 28 गृह आधार ही सगळी 64 आयज आमी लोकांक आमी डिस्ट्रिब्यूट करता हांव तांकांय कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक हांव जाणा आमचे हे बारीक लोकांक आमचे पयशे एटलिस्ट तर आमकां म्हाका दिसता जे आमची लाडली स्कीम जे 1 लाख मेळटा तो ताका बरो बेनिफीट जातलो तसोच आमचे दुसरे आमचे गृह आधार हेवूय ताका 1,500 मेळटा होवूय ताका बेनिफीट जातलो हांव ताका कॉंग्रेच्युलेट करता आनी समजता आनी हांव जाणा आमच्या ऑफिसान तर आमी सदांच आसता आमचो स्टाफ आसा जायते आमचे जाता ते भाशेन आमी स्टाफ जे कितें आमचे प्रोसेस करता कितें आमची स्कीम आहे ती आमी सदां करता आनी कोणाकूय तर दिसता बाबा आनीकूय तुमची कोणी उरलेली आसा जाल्यार तुमी आमच्या ऑफिसान येवन आमी ती लोकांक जाता ते भाशेन आमी फावो ती करून आमी लोकांक पावयता एक्चुअली तो मुद्दो तुगेलो बरो आसा कित्याक आतां आमचो गणेश चतुर्थी पावल्ली आसा आमचें डिस्कशन एक्चुअली आमचें चालू आसलें हांव तुका सांगूया पूण तरी आसतना म्हाका चालू आसा प्रोसेस चालू आसा जाता ते भाशेन आमी नाल्ल दिवपाक पूण म्हाकाय नाल्ल कोणा कडच्यान तर मेळपाक जाय तो केश करून हाडपाक जाय तो हांव एक्चुअली आमचे कोर्ताली आग्राच्या मार्केटींग सोसायटीन आमी पयलीं नाल्ल हाडटाले आतांय आमकां तर मेवलो जाल्यार आमकां नाल्ल हाडून आमी लोकांक जाता ते भाशेन आमी सवाय दिवपाक आमी ट्राय करतले आयज सांगपाचें म्हणल्यार आमी कोर्ताली आग्राच्या मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी ही आमी घडोवन हाडलेली आनीक तुमकां खबर आसा जेन्ना हांव कोर्ताली जेन्ना कसलेंय एक एसोसिएशन करता जाल्यार हांव कोर्ताली घालूनच हांव एसोसिएशन करता कितली आमची एसोसिएशनां जायती आमची एसोसिएशनां आसात पूण हे आमचे आज जें इनोग्रेशन केल्लें हांव आमचे कोर्ताली आग्राच्या मार्केटींग कॉपरेटीव सोसायटी आनी ही सोसायटी घडपाक कारण म्हणल्यार एकूच जे आमकां लोकांक कितें सोंपेपण जाय जेन्ना तुमकां खबर आसा आमची भाजी जो पालो जो हें आसा कॅबेज बी बाकीचे सगळे व्हेजिटेबल आसा हे व्हेजिटेबल आमकां लोकांक कितेंय तर कमी रेटीर मेळचें अशें म्हणून आमची एक इच्छा आसा ताका लागून हे आयज आमी घडोवन हाडलें आसा म्हाका दिसता हो आमचो लोक जो आमचो बेनिफीट घेतलो आनी तुमकां खबर आहा जे आमी जी एसोसिएशनां केल्यां ती कितलींच्या म्हणजे लागीं एसोसिएशन आसा जो कोर्ताली फार्मर्स क्लब आसा कोर्ताली कला केंद्र आसा कोर्ताली अर्बन कॉपरेटीव सोसायटी आसा आतां रिसेंटली आमी कोर्ताली डेअरी कॉपरेटीव सोसायटी केल्ली आसा तशीच कोर्ताली फिशरीज कॉपरेटीव सोसायटी केल्ली आसा हे जायते आमी फॅसिलिटी कित्याक लोकांक आमचे कितेंय तर मेळचें कित्याक तर आदार जावचो हाका लागून आमी सोसायटी आयज तेंच्यांनी ओपन केल्ली आसा हॉर्टिकल्चर लोकांक जाय तो हेल्प जाय ती म्हणून तेचे आयज हॉर्टिकल्चर स्टार्ट केल्लें आसा हें जावन आसा आमचे घरांतले मेन जेवणाचें हें कशें वेजिटेबल आसप म्हणल्यार आनी जितली तें सवाय मेवतलें तितलें आमकां आनी बरें जातलें आनी हांव मागता लोकांक लागून लोकां कडेन की तेंच्यांनी तें येवचें आनी हिंगा हॉर्टिकल्चर वेजिटेबल व्हरचें तेच भशेन आयज लाडली लक्ष्मी ते दोनूय तेंच्यांनी स्किमी आयज सँक्शन केल्ली आसा आनी ह्यो जावन आसा बायलांचो एक रायट कसो तांकां बायलांक जाय तो हेल्प जाता आनी ते मेवला तेच भशेन आनी बाकीच्यो बायलो आसतल्यो तेंच्यांनी अशें हें करचें प्रोसेस करचो आनी असलो फायदो घेवचो हेंचो चोयता जाल्यार तेजे ते जायत्यो स्किम्यो ताणें लोकांक ते सर्टिफिकेट दिवपाक हिंगा आपयले
दुसरे फार्मर्सांक लागून ते वेजिटेबल हें करपाक सबसिडी रेटान दिवपाक. सो असलो आमदार आमकां इतले वर्सां मेळ्ळो ना. सो ग्रास रूट लेवलाचेर सावन वयर येयला त्या मनशाक कळटा वॉट इज द नीड. वॉन्ट्स जायत जाणां दिश्टी पडटा. नीड्स चोवपाक मनीस न्हू. आज म्हाका दिश्टी पडटा हो आमच्या कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सी जो आमदार आमकां बाबा आंतरवास मेळ्ळा. तेच भाशेन तेजे गोरकांत आमची झडपी बाय मेसियन ताणें खूब काम करून दाखयलां की आपल्याची कॅपेसिटी आहा. गोवोरमेंट आज आमची बराबरी आहा. सो गोवोरमेंटा कडच्यान कितले स्किमी ज्यो येता त्यो आमकां आज पावयल्ल्यो आहा. सो तांकां लागून हांव तांकां लाँग लायफ मागता आनी उरलेलो फ्युचर तांकां लोकांक दिचो मुखार हेच भाशेन काम करपाक ही कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तेंच्या मागून लोकां कडेन मागता हें तांकां फावो जालें.